वावर ही जिवितांत एकूच फावट घडपी घडणी न्हय, पूण देवाच वर्शी सोंबोन चडून आनी नवसोमेची पावलां मारून जिवीतभर एक चालूच प्रवास. हो विशय आनी कल्पना मनात धरून हे पवित्र गोठ पावते पर्यंत समोरून आमची पातकां ओळखून घेवया. देवाची काकुळती फुलां मारून म्हणया. सोल ओळखेला देवा आनी तुमकां सर्वेस्परा देवा, तू एकलोच पवित्र आनी तुजे भायर कोणूच बरो न्हय. भाग्यवंत अन्नाचे विनंती तुजे पवित्रतायेक आमकां पवित्र कर. तुज्या बरेपणान आमची काळजां भर आनी शेवटी स्वर्गाक तुजे मोहिमेंत आमकां वांटो दी म्हूण आमी मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. Jeremiah's pradecia puस्तका वेळेर वाचून सोयीस्कर म्हणटा, म्हाका अविश्वासी जाल्यार पुता दुआरू परतून येया, कित्याक हांव तुमचो एकलोच धोनी. दोन एका तुमची कांय ते तुमकां सोयतले. कोणूच नव्यान म्हणचो ना. सोयेस्पराच्या कोराची आठ वेळ खंय आसा ती तुमच्या मनात येवची ना. तुमी तिचो उगडास करची ना आनी तिची तुमी आनीक सोड करची ना आनी ती आनीक मागून चिंची ना. तो काळ पावतोच जेरुसलेम सोरेस्पराचें सिंहासन मेळटलें. सगळीं राष्ट्रांत सोरेस्पराच्या नांवान तुमी एकठांय जातलीं आनी आपली काळजां दारूण करची ना. सोरेस्पराचें उतर. आमची जगत जावली जसो गोवी आपल्या शेऱ्यांत लागता तसोच सोयीस्कर आमकां लागता. सगळीं म्हणया, जसो गोवी आपल्या शेऱ्यांत लागता तसोच सोयीस्कर आमकां लागता. राष्ट्रांनो, सोयीस्कराचें उतर आयकून घेया. पयशेल्या जुवाक अशें सांगा, जाणें इस्रायलाक शेगायलो तोच ताका जमा करता. जसो गोवी आपल्या शेऱ्यांत लागता तसोच तो ताका लागता. जबाब, जसो गोवी आपल्या शेऱ्यांत लागता तसोच सोयीस्कर आमकां लागता. सोयीस्करान जाकोबाक गुलामपणांतलो भायर काडलो. बोलीश काळजाचेर चपक्यांतलो ताका सोडयलो. सियोनाच्या दोंगरार येवन सगळीं संतोशान बोट मारतलीं. सोयीस्कराचें उतर वताना बघून जम्या जम्यांनी वतून येतलीं. जबाब, जसो गोवी आपल्या शेऱ्यांत लागता तसोच सोयीस्कर आमकां लागता. तेन्ना चेडवां संतोशान नाचतलीं. तरणाटी आनी म्हातारे बरोबर म्हणून बोलीक आसतले. ताचें उदक सोदून तांकां भितर संतोश
उतार पावसान देवाचें उतर आयकून ते सांबाळटात आनी आपले पिरायेक लागून पीक दितात ती फळे सुगावी. तो वाटेर गोंपलोल्या बियां आसा देवचार येवन ताच्या काळजांत गोंपलोले ते काडून व्हरता. कोडपी जमनीर पडलोले बी उतर आयकता आनी रोखडोच ते उर्बेन मानून घेता तो मनीस. पूण ताका आपणा भितर पाळन ना आनी तो थोडोच वेळ तीर उरता. त्या उतराक लागून कास्त वो धुमाडो येना फुडें ताचो विस्वास रोखडोच हालता. कांट्यांनी गोपलोले बी उतर आयकता तो मनीस पूण ह्या संवसाराच्यो दास्ती आनी गिरेस्तकायेची भूल उतर रांदून दवरता आनी ताका पीक जायना. बोरी जमनीर गोंपलोले बी उतर आयकता आनी समजता तो मनीस हो पीक दिता. ओतमीक जाणार म्हणटात देवान मनशा वेळी मनशाच्या सहकारान वचलो पूण ताका सोडून देव मनशाचो सहकार घेता. God has created man without man's cooperation. But to redeem mankind, God seeks his cooperation. जेजून या आपल्या सोडवणीच्या वावरांत भागीदार जावन 12 जाणांक वेंचून काडले. आनी हे सोडवणीचे कार्य तांच्या हातांत सोंपयले. आपूण खुर्सार मरून कोणूची जावन सोडवण सोडली आनी सोडवणीचें कार्य चालू दवरून आपल्या अपोस्तलांच्या हातांत सोंपयले. आमकांय सगळ्या क्रिस्तांवांक देवान वेंचून घातले. ह्या जेजूच्या सोडवणीच्या कार्यांत भागीदार केले. आनी उदीक करून वातिकान विस्प सभेन दुसरे विस्प सभेन सेकंड व्हॅटिकन कावन्सिल हातूंत हे देवाचें मोल आमी सहभागीपणान वावुरपाचें ह्या सोडवणेच्या ह्या जेजूच्या मिसावान हे देवाचें मोल अदीक स्पश्ट दिसून येता इन व्हॅटिकन कावन्सिल 2. ताच्या उपरांत आमी पळयता आफ्टर द सेकंड व्हॅटिकन कावन्सिल संवसारभर पवित्र सभेंत लौकिकांक अदीक करून तांचो होप तांचे भागेलीपण अदीक ओळखून घेतलेलें आसा. The church has acknowledged the role of the laity. आनी जायते स्ट्रक्चर्स इक्लेसियास्टिकल स्ट्रक्चर्स घडून हाडल्या. जुंय ह्या लौकीक भावा भयणांनी हातूंत देवाचे सोडवणेच्या वावरांत भाग घेवन करता पळय. आमी पळयता आमच्या इगोर्सांनी कितल्यो मांडावळी आसात, स्ट्रक्चर्स आसात. फिरगोस गवळीक सभा एसोसिएशनां आसा, वेगवेगळी एसोसिएशनां आसात. फाब्रिका आसा, फायनान्स कमिटी, दोतोरीचें केंद्र आसा, तरणाट्याचें एसोसिएशन आसा, ऑल्टर सर्वर आसा, लेक्चर्स आसा,
लिटर्जिकल एनिमेटर्स आसात, ह्या सगळ्या मांडावळींत आमी भागीदार जावन हे देवाचे सोडवणेचो वावर हे कार्य आमी फुडें व्हरूंक आमकां आवडटा. आयच्या वाचपांनी पळोवया. आयच्या वाचपांनी आमी पळयता पयल्या वाचपांत देव इस्रायल कोणजेक सांगता, तुमी म्हजेशी येयात आनी हांव ती तुमकां सोडवण दिता, हांव ती तुमकां तारण दिता, हांव तुमकां म्हजें दैवीक जिवीत वांटटा. आपूण एके भाशेन देव म्हणटा आपूण तुमचो वडील जातलो, हांव तुमकां एकठांय करतलो, तुमचे फामिलींतली काडटलो, तुमच्या समुदायांतली काडटलो आनी हांव तुमकां म्हज्या वावराक पाठयतलो. हांव तुमकां सगळ्यांक सियोनांत धाडटलो. भयणी करतना सियोनांत धाडप म्हणजे सियोन जावन आसले आदल्या काळाचो ओदी करून समज, आतां तितलें न्हय, पूण आदीं इस्रायलाक सियोनांत म्हळ्यार ह्यो 3 वस्तू तांच्या मनांत येताल्यो. पयली वस्त सियोन जावन आसा देवाच्या आसण्याचें घर. देव थंयसर जियेता हें तांकां तांच्या मनांत येतालें. सियोनाचें उगडास करतनाच God's earthly dwelling in Zion. जाय दुसरें मनांत येतालें तांचें तें म्हळ्यार आत्मीक केंद्र कसो, द हार्ट ऑफ इस्रायल, द स्पिरिच्युअल सेंटर ऑफ इस्रायल. उपरांत मागीर जेरुसलेम जालें तांचें. आनी तिसरें म्हळ्यार बोरमोशाचो केंद्र कसो. सियोनाचो उगडास येतनाच तांकां बोरमोसो मेळटालो. आमी कितलेय कश्ट सोंसूं, आमी कसलेय परिस्थितींत आसूं, आमकां निर्वाशीत एक्झायल करून बसून व्हरूं, पूण सियोनांत आमकां देव परतून आपतलो हें तांच्या मनांत आसलें. देव तांकां एक गवळी कसो चलयता. जरमेसाच्या 20व्या आदासवांत आमकां मेळटा, देव तांकां सांगता तुमकां तुमीच सियोनांत येवन आशेतल्यात, कित्याक सियोनांत तुमकां देव मेळटलो, देवाची कृपा मेळटली. आयच्या त्या उपरांत पयल्या भागांत देव तांकां ही पासावणी करता. आयच्या पयल्या वाचपांत दुसऱ्या भागांत देव तांकां सांगता जसो हांव तुमकां आतां चलयता तसो हांव म्हज्या काळजा सारके घुमडी तुमकां दितलो. तुमकां हे वाटेन चलोव, तुमकां सोडवणेचे जुरीची पावोव हांव म्हज्या काळजा सारके घुमडी तुमकां दितलो. आनी आमी जाणा जे देवाच्या काळजा सारको घुमडी म्हणटा पळय तो जेजू. आनी जेजून आमकां विचून काडल्यात आपल्या काळजा सारकी जावन. जेजूच्या काळजाचो तेस म्हणटना आमी जेजू लागीं मागता तुज्या काळजा सारकी आमची काळजां कर म्हणून. दुसऱ्या उतरांनी आमी मागता तुजे सारकी आमकां कर म्हणून. बरें घुमडी कर, आमकां तुजे सारकी तुज्या सोडवणेच्या वावरांत भागीदारां कर. आमकां हे पवित्र सभेच्यो मांडावळी आसात त्यो मांडावळींत भाग घेवन आमी आमचें क्रिस्ती जिवीत चिताबेन जिवूंक आमकां तुजे सारकी कर म्हूण आमी जेजू लागीं मागता. आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू त्या भोगप्याची बोपार चालूच दवरता आनीक ताची समजणी दिता. एके भशेन आमच्यांनी इमॅजीन करूंक जाता, चिंतूंक जाता की बोरी जमीन सेंटराक आसा आनी ताचे चड भोंवती मांडावळी आसात, स्ट्रक्चर्स आसात. जी कोण देगेक रावतात ती, भायर रावतात ती, वाटेर
आसलोल्या भशेन क्रिस्तांव जी चडशी देवाक वो देवाच्या मांडावळीन ते भितर सोडून सोडिना तो आटो पयस रावतात ती एक पावटी आयताराक दिसा गेल्यार पुरो वर्साक एक पावटी कुंसार जाल्यार पुरो एक पावटी कुंड्याव घेतल्यार पुरो कित्याक तो पवित्र कायदो आसा म्हणून मिनिमम वेर मिनिमम केल्यार पुरो आमी क्रिस्ती जिवितांत आनी उरलेले सगळे आमच्या जिवितांत आमी आमकां जाय तशें पयल्यार पुरो जाता अशें म्हणून थोडी क्रिस्तांव कडेन पयस रावतात देवाच्या मांडावळीन भितर सरनात स्ट्रक्चर्स आसात पवित्र कार्यावळी आसात तातूंत भितर सरनात कसली जावं येता आनी तसली मागीर तितलें पीक दिवंक पावना ती बाळोवन वेता सुकोवन वेता दुसरी कडेन क्रिस्तांवां दुसऱ्या वाट्यान भितर सरतात द सेकंड रावंड आनी तांकां उरपा येता देवाची खुशी करून पूण तांकां पाळना कित्याक ती देवान भितर सरना देवा सयत ताचो संबंद ना बरें तिवूय पयसूच रावतात आनी देखून तिवूय पीक दिवंक पावना तिसरी येतात पळय ती आसा क्रिस्तांवां आसात ती तिसरो जल्म आसूं येता की ओदीक संवसाराचो मोग करतात पूण आमकां देवाचो मोग आसा म्हणटात ती फळां दिवंक संवसाराक वाटेन कितें करूंक जाय झुम्मून आमी सुटसुटायेन करता देवाच्या वाटेन कितें करूंक जाय ओतमीक वाटेन आमी आळसाय घालता मागणी करूंक जाय आळसाय इगोर्जेन कितें काम कार्य आपयल्यार आळसाय इगोर्जे समुदाय जमात आसा आळसाय फिरदोस गवळेक सभेची जमात आसा आयज आनी ती जमात आहा आसता आळसाय अशें स्पिरिच्युअल लेझीनेस आमकां देखून फळां दिवंक पावना दुसरे सुवातेर सांगता स्टरायल आमचे मदीं क्रिस्तांवांक स्टरायल पेसिमिझम म्हणजे फ्रूट फळ नासलेलें निराशेपण स्टरायल फळ दिवंक पावना पेसिमिझम नेगेटिव्हिझम म्हणजे आमी क्रिस्तांवां बरी पूण सगळे नेगेटीव पळयता आमी इगोर्जेन कितें जाता तें नेगेटीव आनी कोण कितें करता कोण मिसाक सोदता मिसाक करता तांकां नेगेटीव पळयता कोण कितें बरें काम करूंक सोदता तांकां आमी नेगेटीव पळयता तें आपण व्हडलें म्हूण दाखोवंक सोदतात आसता आनी कोण कितें फुडाकार घेता तो आपुणूच शायन जावपाक सोदता देखून ताणें तो फुडाकार घेता सगळें नेगेटीव काय पळयता आमी ती तसली आहा क्रिस्तांव म्हणटा पापसाय आनी ती कोणा दिवंक पावना तिसरे सुवातेर तो म्हणटा स्पिरिच्युअल वर्ल्डलीनेस ओत्मीक काम करता दिसता चोवपाक पूण तांकां संवसारी मनान ती तें काम करता स्पिरिच्युअल वर्ल्डलीनेस म्हणजे स्पिरिच्युअल वस्तू करता दिसता पूण खरें म्हळ्यार तो संवसारी वस्तू करता कितें आपणाक मान मेळोंक जाय देखून आपूण शायन जावपाक जाय देखून ताचें मनूच संवसाराचें आपल्याक कितें फायदो मेळटलो हे केलें जाल्यार ह्या समुदाय संस्थेन भितर सरलो जाल्यार इगोर्जेन कितें आदार दिलो जाल्यार हे भशेन कितें म्हाका कितें फायदो आसतलो ताचो वॉट प्रॉफीट वील आय गेट नॉट स्पिरिच्युअल प्रॉफीट पूण संवसारी वाटेन म्हाका कितें मेळटलें तसली चिंता म्हणटा तर असले कोत्तेल्यांक पयलीं प्रमाण अशें कोत्तेल्यांक आयचो शुभ वर्तमान आमकां उगडास करता आमी फळां दिवंक पावना देखून आमी कितें करूंक जाय आमी सामकी जेजून भितर सरूंक जाय कोर सर्कल फर्टायल लँड तातूंत भितर सरूंक जाय स्पिरिच्युअल फ्रूट दिवंक पावतले आमी ओत्मीक फ्रुटां दितले जाल्यार आनी ओत्मीक फ्रूट म्हणटा पळय ते कसले
एकाक 30, एकाक 100, एकाक 60, एकाक 30 कसली फळांची खबर करता जेजू पवित्र आत्म्याची फळां आमकां गालेसकारान बरयलेल्या मागीर पावलाचे चिटीन 5व्या आवेसवरांत मेळटा 22वे वळेन पवित्र आत्म्याची फळां मोग सोंसणीकाय शांती खुशालकाय उदारपण ही सगळी आप गमावणी ही सगळी आमकां पवित्र आत्म्याची देणी जी सांगल्यान ती आमची आमकां अनुभव मेळटा जेन्ना आमी जेजूक रिगून रावता तेन्ना जेजूक भितर सरता तेन्ना आमी भायर रावून उपकारना आमी जेजू ह्या पोटसभेच्या मांडावळींनी ह्या कार्यावळींनी भितर सरूंक जाय आनी जितली आमी जेजूक भितर सरता जेजूक रिगून रावता तितली आमी फळां घेवंक पावता सगळीं 100% दिना जाल्यार पासून देव तांकां पयस करिना त्याच पासून जेजू म्हणटा 100, 60 आनी 30 कोण जरी तर 100 दितात बरें आहा कोण सगळीं पवित्र आत्म्याची फळां जिवितांत दाखयता जाल्यार बरें जालें कोण समजुया 60च दाखयता तरी बरें आसा म्हणटा जेजू तेच्यानी आनीकूय दाखोवं येता कोण 30च दाखयता तरी बरें आसा देखून आमी निराशे जावंक उपकारना आमी चिंतूंक पावना अरे म्हाका रोखडोच राग येता देखून म्हाका म्हज्या भितर पवित्र आत्मो ना काय हांव जेजूक चिंतून ना काय आमी अशें निराशे जावचे सुवातेर आमी पळोवंक जाय खंयचे पवित्र आत्म्याची फळां म्हज्या जिवितांत दिसून येतात घोडे जाय तूं मोगाळ मनीस घोडे जाय तूं उदार मनीस हे उदारपण हे बरेपण ही आप गमावणी हे मोगाळ जिवीत तुजें ही फळां घोडे तूं दिता जाय तूं घोडे 60च दिता जाय आनी उरलेली तुवें प्रयत्न करूंक जाय देवाच्या आदारान ती फळां दिवंक कोण घोडे 30च दिता जाय घोडे 2च फळां ताच्या जिवितांत दिसून येतात तरी पूण बरें आसा म्हणटा जेजू निराशे जावंक उपकारना हे भाशेन आमी आमच्या जिवितांत फळां दिवंक वावरूंक जाय आनीकूय फळां दिवंक सगळीं पवित्र आत्म्याची फळां आमच्या जिवितांत आमी दिवंक जाय जिवंक जाय तेन्ना की आमी जेजूच्या ह्या कार्यावळींत हे मांडावळींत आमी खरेखुरी वांटो घेवंक पावता भयणी भावांनो बाकी आमचो गवळी बाब आपले गवळी चिटीन आमकां सांगता आमी आमची आकारणी करीत रावंक जाय आमी वाडले म्हणून क्रिस्मस घेतलो वो काजार जाली वो याज्ञीक जाले आमची आकारणी ओत्मीक आकारणी बंद जायना जावं दोतोन शिकपाची आकारणी कॅपिटल फॉर्मेशन जावं दुसरी आकारणी आमच्या क्रिस्ती जिविताची आमी चालूच दवरूंक जाय त्यो मांडावळी आसात इगोज मातीच्यो तातूंतल्यान ती आमी आकारणी फुडें व्हरूंक जाय आनी जेन्ना आमची असली आकारणी जाता तेन्ना आमी अदीक पवित्र आत्म्याची फळां दिवंक पावता अदीक पीक दिवंक पावता आमचें काळीज फर्टायल जाता स्टेरायल जायना आमचें काळीज पॉझिटीव जाता पॅसिमिस्ट जायना आमी ओत्मीक वाटेन सुडसुडा येता आमकां स्पिरिच्युअल लेजिनेस जायना आमकां आमी देवाचें मन पळयता देवाक कितें जाय देवाक कितें मानता तें पळयता आमी आनी अशें करतलें जाल्यार मागीर पावलो आमकां सांगता रोमकारान बरयलेले दुसरे रोमकारान बरयलेले चिटीन 12व्या आवेसवरांत दुसरे वळींत आमकां सांगता जरी तर देवाचें मन जाणा जावंक जाय जरी तर देवाची खुशी तुका जाणा जावपाक जाय जरी तर कितें बरें तें तुका जाणा जावपाक जाय कितें सुपूर्ण तें तुका जाणा जावपाक जाय जाल्यार तुवें हें करूंक जाय तुजें संवसारी मन सोडून दिवंक जाय तुज्या जिविताची नवसोरणी करूंक जाय तेन्नाच तुका देवाची खुशी ओळखूंक येता देवाक कितें मानता कितें जाय तें समजून येता कितें बरें कितें वायट तें कळून येता आनी कितें सुपूर्ण कितें परफेक्ट देवा मुखार तें समजूं येता ह्यो 4 वस्तू जिवितांत
आमच्या जिवितांत आमी आयच्या नोवेनांत भाग घेवन ह्या देवाचें उतर नियाळून आमी 3 वस्तू करून पावले. पयले सुवातेर जेजूच्या सोडवणेच्या कार्यांत आमी भागीदार जावया. सिनेडल चर्च परिशदीक सभा हेंच आमकां करून पावली. आमी सहभागिरीपणान वावरूंक जाय, एकली वावरूंक न्हय. दुसरे सुवातेर संवसारी मन घेवन न्हय पूण देवाचें मन घेवन आमची नवसोरणी करून आमी देवाचें मन घेवन ह्या कार्यावळींनी ह्या मांडवळींनी वांटो घेवन फुडें वचूंक जाय. आनी तिसरे सुवातेर आमच्या भावार्थाचे आकारणें चालूच दवरूंक जाय. कंटिन्युअस फॉर्मेशन, स्पिरिच्युअल फॉर्मेशन हे करून आमी हें करूंक आमकां भाग्यवंत आनाचो सहकार, आनाची मजत आमी मागुया. आयज तिच्या नव्यान आमी भाग घेता तेन्ना तिणी हे भाशेन ती जियेली, सुबां फळां दिलीं आपल्या जिवितांत. तिचे कडेन कांय जिवीत पवित्र पुस्तकांत बरयलेलें ना, पूण तिचे धुवे वरवीं आमकां कळटा की ती आनी तिचो पोटी जोगी आनी आन्ना ही दोगांय देवाचे खुशे प्रमाणे जिवन सुबां फळां ताणें आपल्या जिवितांत दिलीं. तर आमी तिचे मजतीन आनी सायबिमांचे भाशेन सुबां जिवितांत आमच्या फळां दिवन जेजूचो पाटलाव करून आमकां करपाक मेळटा. आतां आमी उबी रावया आनी आमची मागणी काल्तिकायेन पूण भावार्थान देवा मुखार घालुया. आमच्या पवित्र सभेच्या वडिलांनी दोतोनींतल्यान आपले गोडचे भावार्थान वाडून उसगावून आनी क्रिस्तांव सभेन ताचो सोपो तीर करून ते नीज नमुने जावन तांकां कृपा आनी व्हड मागुया. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आपले जिवीत बऱ्या तत्वां मुल्यांनी जिवन आनी समाज नवसरून पावलां मारून वावरून बाबाचो आदार तांकां मागुया. आमचे फिरमुचे वरांडांत आनी 2 पार्टी होणार दोतोनीचे केंद्र आनी सभा ह्यो संदेशकारां क्रिस्ती भावार्थेक जिविताचे दोर एका पावंड्यार भावार्थाची आकारणी चालू दवरून तोपोस घेवन वावुरतात तर ताचो वाव फळादीक करून आनी तांकां सुबा आशिर्वादान गोड म्हणून मागुया. आमच्या भुरग्यांची बाबाताची आकारणी आनी जागृताय एकदम गरजेची म्हणून वळखून त्या विशीं आपली पावलां मारून आनी बाबाताचे आकारणे केन्ना सकयलो दर्जो दिना जावन वो ताची बेबोडो पडिना जावन देवाची कृपा सगळ्यांक मागुया. बापा मोगळा तूं आमचो मोग करताय
जेजू वरवीं सोडयलें आनी जेजूच्या सोडवणीच्या कार्यांत आमकां वांटो दिला. कोवीड सभेच्या सगळ्या मांडावळींनी आमी वांटो घेवन ही जेजूची सोडवण सहभागीपणान सगळ्यांक पावूंक आमकां मागयलें. हे मिसांव तुवें दिलां तें शांती पावूंक आमकां तुज्या आदाराची गरज. ही मागणी तुज्या मुखार आमी उबारल्यान ती आनी ओगेपणान आमी सोण्यातल्यान आमचे आवडे आनी काळजाचे ओतले तुजे मुखार दवरल्यात ते सगळे साकार कर. तुजी खुशी जाल्यार आमी मागलां तें आनी मागूं तें आमकां दी. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन. म्हज्या भयणी बाबालो ह्या म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोड पदवेदार देवा बाबाक मानता तसलें जाल्यार प्रभू मागा. सर्वेस्परा भाग्यवंतानाचो उल्हास करून तुजे मोहिमेक आमी भेटयता ती बलिदान तुजे काकुतीन तुका मानता तसलें जावं आनी आमचे सोडवणेक उपकारलो. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोमय आसूं. तुमची काळजां सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्पराक पवित्र बाबा सर्व पदवेदार आनी शासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वकाळ आमी तुका दिनवासूंक पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या भक्ता सवेक तुका महिमा मेळटा कित्याक तांच्या पुण्यांचे इनाम तुज्याच देण्याचो मुकूट. पृथ्वीक तांचे जिवीत आमकां सुगुणाची देख. तांचे लागीं आमचो एकठार आमकां सांगात. तांचे मागणे आमच्या असोतायेक घोटाय. हे बरी आमच्या धांवणेक ह्या हिशोब नासलेल्या साक्षीदाराचे उर्बेन बाबो नासलेल्या जैताचो मुकूट आमी सोडूंक पावलो. देखून सर्व देवदूतां आनी महादूतां बरोबर आनी सगळ्या सांता भक्तांचे सगळे सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. So
पोस्ट मरण सोसूंक आपकुशेक पराधीन जालो तेन्ना ताणें उलो घेतलो तुका निर्वासन तो मोडलो आनी आपल्या शिसान दिलो म्हणून हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी तुमचे पासत समोर तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका दिनवासून ती आपल्या शिसान दिली तुमी सोमेस घेयात आनी आमचे घेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणीक तोराचे हें रगत पातकांचे मोसणे वेळच्या तुमचे पासत आनी सगळ्या पासत तें वारोव करे ही म्हज्या उलासात आमी तुका जिवितीचो उलो आनी सोडवणीची काल्स भेटयता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता क्रिस्ताचे कुडींत आनी रगतांत वांटो घेतले आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय करून आमी कार्तिकायेक मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर दिसतानय तुजे पवित्र सभेचो उलास कर अशें लियो आमच्या भाग्यवान बाबा आनी फिलिप आमच्या गवंडी बाबा सिमियान आदारी गवंडी बाबा आनी सगळ्या संस्कारणी घेतलेल्या बरोबर तिका प्रतिमोगान सुपूर्ण कर तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या भरवशान उतरून गेल्यान त्या सगळ्या आमच्या भावा भयणीचोय उदास कर आनी तुजे काकुतीन अंतरतल्यान समेस्ता तुज्या मुखामळाचो प्रकाश करून फावो कर आमा समेस्ताची काकूत करून आमी मागता अशें भागीवंत कांतार मारी देवाचे माये सानाती भागीवंत जुसेफीचो पती भागीवंत दौपुर्ता भागीवंत आन्ना आनी सोरकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या साधना भक्तां बरोबर सासणाच्या जिवितांत आमकां वांटो दी आनी तांच्या सांगाताक तुका वाखाण आनी महिमा घालूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाता आनी ताचे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवा सर्व पोरमेदार बाबा सर्व मान आनी महिमा तुका सासणाच्या सासणा देवाच्या उतराची शिकवण घेवन आनी आमच्या सोडवणाऱ्याच्या आमच्या मनात धरून ताणेंच शिकयलोले प्रार्थना गीत घेवन दिवया आमच्या सोर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक भरोशान आपल्याक आमकां उद्योगार काकुती सोर आकांतली सुकरी आनी सोर आकांतांतली घटाय सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दवरतां तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचेर न्हय पूण
दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजी येत्यान राजकोट चलयताय शासनाच्या शासनान सोब्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिया देवाचे श्री संसाराचे पावले पंचमी देवाचे श्री संसाराचे पावले पंचमी देवाचे श्री संसाराचे पावले पंचमी पळयात ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक पर्यंत ती सुभागी आता कोबया सोबे जाणे पवित्र स्नान व बावतिजमाचो संस्कार घेतला आणि पवित्र सभेचे वांगड्या भशेन जिवाळ
प्रार्थूया. स्वर्गस्वरा या पवित्र देण्या वरवीं दादोशी जाल्लीं आमी खातीपणी तुजे लागीं मागता. बागीमुत आनंद मान दिवन तुका फावो आसलोले सेवेच्या सोयीपा वरवीं तुजे सोडवणेची कृपा आमकां अदीक अदीक मेळ्ळी. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं मातशें बसूया. Berdiri Bapak Tuhan, biar kita sambung Yesus Kristus sandang jemaat suci. Tuhan upkar saya sandang Bapak dari perkara ibu kita belagi binti korona pada jiwitan kita. Era diwas sandang jemaat kita jauh mereka kata. Anusnya sebab ini sambung तुम्ही Yesus Kristus novena cendisani वाण kita. बोरी वस्तूंची तुमकां शेवास केली. बरें जाती नासलें तुमच्या इतिहासा खातीर तुमी मिसां भेटयल्यात. आमचो कावंटर तुमी आसा, आमचे वॉलंटियर्स त्या कावंटराचेर आसा. जाता जाल्यार वावरात तुमच्या इतिहासा खातीर ज्या इतिहासा खातीर तुमी हांगासर येता नोवेनाच्या मिसां वांटो घेतात त्या खातीर थंयसून भेटुयात, मिसां भेटुयात. आमचे रिलिजियस आर्टिकल्स थंयसर स्टॉल आसा. थंय सांताराच्यो इमाजी आसा विक्रेक. सांताराचे मागणे हात लॅमिनेट केल्ले दोनी एक कोंकणींतल्यान आसा, दुसरें इंग्लिशींतल्यान आसा. दोनूय भासांनी भाशेन ते आमी भाशांतर केल्लें आसा. कित्याक थोडीं जाणां इंग्लिशींत सोदतात, थोडीं जाणां कोंकणींत सोदतात. दोनूय भासांनी ते थंय विक्रेक आसा. तशेंच मागण्यांची पुस्तिकां आसा धाकटी, ती थंय विक्रेक आसा. वाती आसा, जेवे आसा, फुलांचे जे साधन तुमच्यान घालूं येता. आनी तशेंच तवशी थंय विक्रेक आसा. बस तुमकां कोणाक जाय ह्यो वस्तू घेवंक जाल्यार तुवें आमच्या कावंटरार वचून तुमी ह्यो वस्तू घेवच्यो. आमचे सगळे सिलेबसचे वांगडे आसात भायर लोकां खातीर वावुरता ही संस्था. तुमकां पडटा जाल्यार हे आमचे संस्थेक तुमी आदार करचो. आमची इगर्ज वावरां भायलेली आसा आनी आमी अदमास केल्ल्या प्रमाणे सुमार 5 कोटी म्हणजे 5 crores अदमास एस्टिमेट आमी केल्लो आसा. फुडें मागीर आतांतल्या तो 5 आसा तो 6 जाय वो 7 जाय. आमी विनंती करता तुमकां, तुमी जी लागींतान पयसतान येतात, सांतानाच्या पांया सरशी येतात, तिचो फळ मोग तुमच्या काळजान घेवन भावाक विस्वास तिचे धरून तुमी येतात. उपकार तुमकां मेळ्ळ्यार थोड्या जाणांक मागलेले उपकार मेळ्ळ्यार दिनवाशी मनान तुमी भाशेन येतात. अदीक बरें जातलें आसलें तुमी उपकारी मनान तुमचे लागीं तो घडटा जाल्यार आमकां ह्या वावराक तिचेंच घर म्हळ्यार भाशेन देव मंदीर तिका भेटलेलें आसा. देव मंदीर जाता जाल्यार आदार करूंक वावराक डोनेशन दिवं येता तुमच्यान. थंय आमचो कावंटर आसा. डोनेशन दितना पॅन कार्ड नंबर, आधार कार्ड नंबर, मोबायल नंबर दिवचो तुमी. कित्याक आमचो ऑडिट जाता. कोणा लागीं ना जाल्यार थंय डोनेशन बॉक्स आसा. थंय डोनेशन बॉक्सान तुमचो दूद तुमच्यान घालूं येता. आनीक एक खेरीत उपाय आमी जोडा काडला ह्या आमच्या व्हडल्या वावराक आदार करपाचो मेळून ते म्हळ्यार डोनेशन्स कुपनां ही आमी उसवोडा काडिल्लीं आसा. आनी आतां आमी बरीं इनामां दवरतलीं आसा. पयले 5 मेन प्रायज आमी कारां दवरल्या. 5 कारां दवरल्या. तातूंत एक कार आसा इलेक्ट्रीक कार, उरलेली 4 कारां आसा पेट्रोल कारां. त्या उपरांत आनीक एडिशनल 8 प्रायजीस आमी दवरल्या. 2 व्हिलरां सोडलेली. ह्या 8 2 व्हिलरां मध्ये 4 2 व्हिलरां आसा इलेक्ट्रीक आनी उरलेली 4 पेट्रोल 2 व्हिलर. हाचे भायर आमी आनीक 10 कॉन्सोलेशन प्रायजीस दवरल्या. आनी हे भाशेन तुमकां आमी जाता तितली
सोयीक जाता तितलो सोयीक दिलो ऑफर दिल्या कित्याक लागून कित्याक तुमी जे ₹500 मोडटले एका दुकाना फाटल्यान ताका एक भाशेन वालोर दिवचे खातीर आमी हें केलां वॅल्यू दिवचे खातीर केलां बस तुमच्यान ही आमची डोनेशन कुपनां हांव येता आनी ही आमच्या इगोर्जेच्या व्हडल्या वावराक तुमच्यान आदार करूं येता डोनेशन कुपनां मातशी बेगीन घेवची कित्याक आमची कुपनां रोखडी भोंवपूय दिसता कित्याक ऑलरेडी कोणें 600 बूक मागलेले आसा म्हजे लागीं बस 600 बूक भाशेन कॉमुनीस विकतलो म्हणटच कोणाक जाय भाशेन तर कोण आयलो आमी धाडटले रोखडेच प्लस तुमकां जर जाय कोणाक मातशें बेगीन काडात कित्याक उपरांत मागीर मेळचें फ्लायर्स आमी तयार केल्ले आसा ताचेर एक वरदान आमी डोनेशन्स कुपनाची सगळी बारीकसाणेन माहिती दिल्ली आसा आनी दुसरें वरदान जे फोटो काडलेले आमच्या आर्किटेक्टान इगोर्ज कशे भाशेन बिगडल्या ताचेर खंय बिगडून गेल्या ते सगळे फोटो आमी ह्या फ्लायर्सांचेर दुसऱ्या वरदान घातलेले आसा एकूच हेतू मनाक धरून की आमची इगोर्जेची परिस्थिती कितें जाल्या ती कशी बिगडप गेल्या ती सगळ्या मनशांक बस तुमकां जाय जाल्यार तुमच्यान ते फ्लायर्स थंय आमच्या कावंटराचेर आसा ते व्हरूं येता आनी तुमकां दिसता कोणी तो बरो तेंकणार आसा जो बरे रोखडोच हे भाशेन फुडें सरतलो आमच्या ह्या कामाक आदार दिवं जाल्यार ताकाय बी व्हरून हे फ्लायर्स तुमी दिवचे आमी पयलो पेज ह्या वावराचो सुमार 1 कोटीचो आतां सप्टेंबराच्या म्हयन्यान आमी सुरू करूंक सोदता दुसरो पयलो पेज इगोर्जेच्या माथ्यावयलो ग्रूप त्या उपरांत सेकेंड पेज इगोर्जेच्या भायलो वावर सगळो वणटीचो आनी तिसरो पेज मागीर इगोर्जेन सगळो भितरलो वावर जर पयलो पेज आमी आतां सप्टेंबरान स्टार्ट करतले जाका आमकां 1 कोटी 10 करोड आमकां तुमचे लागीं पडटा जाल्यार मातशें ही आमचे डोनेशन कुपनां घेवन उबी रावूं सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं सो पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वचून येयात तुमच्या जिवितांत सोमयाक मोहिमा दियात सगळीं दिमी काडले सगळ्यांक मागणी सगळ्यांनी म्हज्या उपरांत म्हणची देव सगळ्यांक माय तुका उलोवपाच्या विनोव्यान पावतले आनी उपद्र्यान सांपडल्यांचो मोग करतले जेजू क्रिस्ताचे आजी म्हज्या विघ्नांच्या वाराकार हांव चेपला कालतिकाय तुका शरण येता आनी ह्या म्हज्या गरजेच्या वेळार म्हाका पावून तुजे लागीं मागता केली ओडचोड म्हजे खूब आसल्या ती पडे माये तूं तुज्या आसऱ्याता म्हाका काडून दवर तुजो बराबो क्रिस्ती घराब्यान दे आनी नमन तुज्या घराब्यान वचताले ते शोध शिकून आमच्याय घराब्यांनी वचूशे पळय गो बायले मोले किरमोट आनी विस्वाशीपण वडचोडण्या आडपडींनी सोंसलीकाय भुरग्यांक देखरी वावराचो मोग देवाचो मोग आनी भक्तीपणाची आपुलबाय तशेंच ह्या संवसारांत देवाक मानता आनी चड शेगुणांनी सुकेस करता कसलो बराबो आमकां फावो कर घे माये म्हज्यो गरजो आनी मागणी तुजे दुयेंस बागेवन आंकवार मारी फुडें घाल आनी तुज्या नांवार जेजू क्रिस्ताच्या शिवासनांत मुखार त्यो दवर म्हणून मागता ओगेपणान तुमच्यो गरजो
हे उपकार म्हाका मेळोसो म्हजे खातीर देवा लागीं थांबोन आसतना विनंती कर माये. पूण सोंपता परस स्वर्गांत म्हाका बाग मेळून घे तुज्या आनी बागेवन आंकवार मारेच्या आनी सोमेस्त संतान भक्तांच्या सांगाता बापा पुता आनी पवित्र आत्म्यान शासनांच्या शासनान वापरच्या आमेन. हे पुर्वी सांगतना आमचे पासत विनंती कर आनी आमी मागता ते उपकार आमकां फावो जावचे कर. हे पुर्वी सांगतना आमचे पासत विनंती कर आनी आमी मागता ते उपकार आमकां फावो जावचे कर. हे पुर्वी सांगतना आमचे पासत विनंती कर आनी आमी मागता ते उपकार आमकां फावो जावचे कर. आमच्या बापा सगळ्यांच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें नांव जीव, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची आत्मा बदलूस आनी आमकां